केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी यांनी भौमा ते पोरणे गोय रस्तो विस्तारा खातीर सुमार 1000 कोटी रुपया मंजूर केल्यात। पण भौमाकारांनी देऊळ आणि संस्कृती वाटोवपा खातीर निमण्या श्वासामेरेन NH विस्तारा आड परतून झुजपाचे थारायला। भौमा खातीर बायपास ही तांची मागणी आसा। आमी भौमाक दुसरे खापरेश्वर देऊळ जावपाक दिवचे नात, गांव नष्ट करपाक दिवचे नात, अशें भौमाकारांनी एल्गार केला। देऊळ आणि संस्कृताय वाटोवपा खातीर भौमाकार आपल्या निमणा श्वासामेरेन NH विस्तारा आड परतून झुजतले, तांणी शिटकावणी दिल्या। राजकारण्यांच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर भौमा गांव नष्ट करून गांवकारांची फूट घालप, तांचेर दबाव हाडप आणि NH विस्तार आराखडो चालीक लावपाचे राजकीय कारस्थान राजकारण्यांकडल्यान रचला, अशें भौमा फुडाऱ्यांनी आरोप केला। भौमा हांगा NH विस्तार आणि सागरमाला प्रकल्प लागू करपाचे कारस्थान आसा, अशेंय तांणी सांगले। आयज प्रत्येक मनशाक आयज झगडचो पडटा, रडचो पडटा आपले गांव राखपा खातीर। जेंका तुम्ही त्या टायमाचेर भितर उडोवपाच्यो गजाली उलयताले, खंयचे करप्शनाच्यो गोष्टी उलयताले, आयज जर 80% तुमचे बीजेपीन भरलेले आसा ते हे लोक जे प्रोजेक्ट घेवन 2007 येयल्ले, आयज जे 2007 जे प्रोजेक्ट घेवन येयल्ले पळय ते आयज आमचेर लादले गेले। आयज तुमकां विचारूंक सोदता, तुमी आयज विचारतले काय ना? गांव आमचो काबार करपाचे, आमची संस्कृताय काबार करपाची जे हे करता पळय षडयंत्र रचले गेले वयता, तेजे उत्तर तुमकां ह्या प्रश्नाचेर उत्तर मागून विचारचे पडटले। रस्त्याक लागून आमचे गोंय काबार जावचे नंबरांनी धाडटा हांगा, आनी व्हडले व्हडले दोंगर हांवें गोंयकारांक कितें करपाक जाय? हांवें म्हणटा झाडां रोवंक जाय। तुमी झाडां कापतना रस्ते करतात मरे, ते कित्याक करतात? ते झाडां कित्याक कापतात? लाय म्हणून सांगता कितें आमकां? ती झाडां लाय म्हणून सांगू नाका, ही घरां बांदल्यात कित्याक? आनी मूळ गोंयकार मरे आमी। बाबा यांचे कितें म्हणटा तें सारकें करा। ते घरांनी घालता आमकां, दोनी जिव्या सांगूंक लागले। मागीर दुसऱ्याक उलोवंक लागले, आमी सांगलें तिंकां आमकां बायपास दी, आनी आमकां कांयच नाका, बायपास दी इतलेच तुजे कडेन मागता। सगळे गडगडे लढो आसा तो आमचो लढो आसा, जो भोमकारांचो लढो आसा तो खोर्लेकारांचोय लढो। तुमचे भाशेन आमकांय नाका की हे हायवे आमचे गांव पाड करून वचप, तुमचे भाशेन आमकांय नाका की हायवे अशें वचप। आमकां जाय बायपास, आनी तुमच्या वांगडा आमी म्हणटा शेतांतल्यान बायपास करा, ऑप्शन आसा, करपाक जाता। जे सरकारान पयशे मांडल्या ह्या प्रोजेक्टा खातीर तेच पयशान ते बायपास खंय भशेन करपाक जाता। एनवायरमेंट किंवा आनी कसले ऑब्स्ट्रक्शन ते करता जाल्यार सरकाराक बेस बरें खबर आसा ते एनवायरमेंटाचे ऑब्स्टेकल कशे पार करपाक। तांकां जाय तेन्ना ते एनवायरमेंटाचे कांय दिचे ना। तुमकां सांगता की समज आमी शेतांतल्यान बायपास केलो जाल्यार एनवायरमेंटाक ठेस पडटलो, की शेतकारी झगडटले। तुम्ही हेजे कितें तरी उपाय काढा न्ही, लोकां मदीं रावा, लोकांक विश्वासांत घेया, तेंच्या मदीं रावा, तेंचे कडेन खूबशे आयडियाज जाता, तुम्ही बसा न्ही तेंच्या वांगडा। पूण हांगासर कितेंच म्हणटा तेचे फेस करपाक तेजे रेडी ना। तुमकां आमी सतयतले, तुमचेर आमी सामके वायट दीस हाडटले अशें फक्त हट्ट धरून ह्या सरकारान हांगासर रस्तो घालपाची अटल हें केल्या। आनी लोकांक कितें लोक उठ्ठलो म्हणून लोकांक सगळें काळखान दवरलें आसा तेणें, ही तेजो स्वभावूच आसा। आनी जे हे बीजेपी सरकाराची जर ही नाटकां सगळ्या लोकांक खबर आसा। नॅशनल हायवे बंद जातली, नॅशनल हायवे कडेन अप्रुवल घेवचे पडटले, तेन्ना दुखपाचें ना, तेन्ना दुखना। तेन्ना कितें करतले? तेन्ना कितें करतले? ह्याच देवा कडेन तुमकां उबो रावन मागचें पडटलें। चूक जाली देवा, लक्षांत घेयात। हे जितले लोक हांगासर आयिल्ले आसात पळय, त्या ह्या गांवचे खरे भूमिपुत्र आनी मोग आसा देवाचो आनी गांवचो म्हणून हांगासर बशिल्ले आसा हे लोक। आनी नीज गोंयकार पळय हा तांकां ग्रांटीड घेवन हो फायदो काडून ह्या थोड्या लोकांक आमी पळय पुढे मागता। जो संजय गांव आयज हो लढो दिता, त्या लढ्याक ताका सांगात दिवचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर।